कसंदल्ला म्हण सकाळ दुखून तोंड वारी कोणगेन बसली मू सम खाणे खाल्लेल ना. हुशार नतील हांव हांव आजी लवलवी केरस तुमकां कसंदल्ला तसले? नुत्राब गो मारैती, मिगेल बेजार मक्का. कसन दत्ती कितकी म्हण हांव टेन्शनार आस. आयली मद्दी किरकिरी कोरच्याक. विषय कसं म्हण सांगला रे, हांव किरकिरी करना, पिरपिरी करना. तुमगेल ते तोंड पळोवच्याक बेजार येवन गेला म्हाका. कसं म्हण सांगचें निजवे. आता तुका मिगेल तोंड पळोवच्याक बेजार आयला? प्राय जाल्लें म्हाका ताकाची बेजार आयला नवे. वस वस तकडे, मिगेला कसलें निमगू नाका. बेजारू कोप तुमकेकलेक न्ही, म्हाका येता. हुशार नातील हांव. न्हिदोच आसवे हांगा उठून खाण रांदप पुरा कोरका. म्हाका न्हिदोका म्हण दिसलें रे, कांप्र वग्गुगी कोन्न न्हिदोका. असं घरान चेल्ली कसं प्रयोजनाक? अल्तांतूल कड्डी पेलतन दवरना. पा देवा, म्हाका चिक्की अंगन त्राण आशिल्लें जाल्यार रे हांव कोणा लागीं कसने उलयनाशिल्ली, निमगी नाशिल्ली. सुरवेरी तो हत्ता मेळका तो पानीपुरीचो. सगळे दिगदिग पांय हात लट लट लटा म्हूण मोण घालतशिली. सोड मारैती, तो पाणीपुरी जैला गेला नवे आनी कसले ताक सोवता. कशी सोडचे दात म्हणटा आ? म्हाका इल पोट्टा दुखी ओंकी उत्कडे तुमकां सूर जालें जाल्यार रे कळटशिलें ताजी दुखी कशी म्हण. म्हाका ते प्रौढगास खून घेतले रे. आत्ताची जैला वचून पोलिसांच्या लाठी घेवन दप्प दप्प दप्पा म्हण बडोवया म्हण दिसता. तो एकलो हें काम करेश ना. एकलेच्यान इतले पुरा हिकमती करचे साध्य ना. हागल मागशी कोण की आस ते पोलिसांच्यान एक वग्गी दोन कळ्ळा लायक आशिल्लें. कसले तशी उलयत गो सावित्री? कसं की एक दुड्डू मेळटा म्हण तांटे काम करून आसच्या पुरो. दल्लेल धांवन गेले. सोड सोडी. कशी सोडचे, कशी सोडची म्हूण सांगाती. एक दोन जनाक वे गौंतुल्यांक पूर्ತಿ हगल निमित्त ओंकी उत्कड सुरदल मू. हजमतेंत हांवें हाका वनमाल कारण म्हूण लेखले. पूर्णिमा अशी सांगले तिके जागृती गो म्हळें. तिणें सकडा लागीं सांगून दवरले. कडेरी सिरकली मिगेल नांवय सांगली. मिगेल अदृश्ट चांग आशिल्लें, विशय तेंका थंड जाल्ले. नातल्यार ती तुत्तुरी आसमू. कस्तुरी वनमाल सेरून म्हाका कसन करतशिलीं की हे नवे विशय मेळ्ळी मिती त्या विशय चिकेची थंड जाल्ले. हांव बचाव जाल्ली. हाका पुरा कारण कोण? तो नवे वाटेर पडलेलो पानीपुरीचो. ताजे हात पांय मोण घालच्याक. पूर गो, पूर गो, कितलो सौत गो. ताका कितलो सवलरी पावना म्हाका. तो एकलो न्ही, खंडीत तो एकलो हें काम करेश ना. हागल मागशी आनी कोण कोण आसत म्हणून पोलिसांच्यान सोदूका. आमगेल पोलिसांची वे खंयच्या प्रयोजन ना ती. हा हा, होय मये होय, पोलिसांचे खंयचे प्रयोजनाक ना ती. आत्ता पोलिसांचे कसन पवर म्हण तुमकां कळटा. एक मिनिट, थंयका येत हांव. कोणे हलका म्हणना, म्हाका रेस्पेक्ट दिवच्या कुटोका म्हणना. हांवच येवन उटकर येता. हा, पोलीस माम हांगा कयली तुवें? अरे पोलीस मामो आमगेल घराक आईल, म्हाका भारी खुशी जाल्ले. ते पानीपुरीच्याक तुमी अरेस्ट केल खंय नवे. म्हाका दिसता तो एकलोच हें काम करेश ना. हागल मागशी मस्त जन आसका. तांकां पूर्ती तुमी दोन कोण समोचार गुप्पका. बद्दा म्हळ्यार म्हाका पोलीस स्टेशनार येवन तांकां पूर्ती बडोवका म्हूण आश आसा. जाल्यार करचें जायना, होडना. तुमी पुणी तें काम कोरका. अय्यो सावित्री, नुत्राब गो. मागीर तिगेलो अभिप्राय सांगला आबा. नुत्राब म्हूण सांगचें कसलें केलो, पण आमकां तांगेले दुखून आयडिया मेळटा. हां, करेक्ट सांगलें मम्मा. म्हाका मात्तें वता, हांकां मात्तेक वचना. ते बेस्ट काम केलें. होय, तुमी आमगेल घरा कसले आयलीं ती? न्ही अशी निमगील म्हूण बेजार कोर ती. पोलिसांच्यान घरा येवची म्हळ्यार भिता ती. म्हाका दिसता मिगेल बमणाला कसं काम आसका म्हणून. बैसत बैसत, हांव तुमकां ज्यूस करून हाडटा. तू बारी बुदवंत मये. वय, तू सांगील म्हणके म्हाका तुगेल बमणा लागी थोडें काम आशिल्लें, ताका येईल हांव. तूं खंय वचूं नाका मये, हांगा आसा. तुका विशय कोळका नव्हे. आनी कसं म्हणल्यार म्हाका हें ज्यूस गीस कसं न्हय नाका. हांवच तुगेल बमणाक आपोवन व्हरून राजातिथ्य दिवन सादी जाल्यार पेटयता, ना जाल्यार थंयच दवर घेता. कसन म्हळ पोलीस मामा, मिगेल बमणाक आपोवन राजातिथ्य दिवचवे कसन सांगतस? हो, कळ्ळें कळ्ळें. हांकां कसं हांव अडयला की म्हणून न्हय. हां, दाय दाय, आपोवन व्हराती. हे सावित्री, दोन दंपून राब गो मारायती. मिगेला चड टाइम ना सुब्राय माम. नुತ್ತ मिगेलो ಟೈಲರಿ ಮರ್ಯಾದೆ ಅಪ್ಪನ ಹೊರ್ತ ನಾ ಮಳರಿ ಹತ್ತಕ್ ಬೇಡಿ ಗಾಲ್ಗೆನ್ ತಂಡುನ್ ಹೊರ್ಕದತ್ತ. ಹಂಗ ಮಾತ ತುಮ್ಕೆ ಚಾಯ್ಸಸ್. हा, बेडी घाल तांडून हचवे? तसल कसन वाईट काम केलं मिगेल बमणानं? अय्यो अय्यो पोलीस माम, मिगेल बमण भारी चांग मनीषू. मस्त जनक मस्त रीतीर उपकार केला. एका पिऊचा अभ्यास आसा त्यावे आतां सुमार उणी केला त्यांनी. खंयचीच एक एक पंता रोडार पडली ती अशी सोडल्यारी आनी कोणाक कसं न्ही वायट हारेसी न्ही, वायट काम कर न्ही. मस्त जनक मस्त रीतीर उपकार केला. हो, आत्तां म्हाका कळ्ळें. अय्यो, म्हाका मात्तें कवचें न्ही पळय. करेक्ट करेक्ट. पयरी विनायकन ताका पोलिसान अरेस्ट केल म्हणटना हन्नी बेजार कोण घेतली ती. कसलेक कसलेक म्हण निमगिल तेदना हन्नी हांव ताका एका इडी दिलेल रे, आतां म्हाका वायट नांव येता पळय रे म्हण सांगलें त्यांनी. आतां पळयल्यार बदलले. पोलीस माम, पोलीस माम, हांव सांगचें अर्थ कोण घेती. ಸುಬ್ರಾಯ್ ಮಾಮನ ಬರೀ ಐಡಿ ದಿಲಲ್ ನ್ಹೈ, ಬಂಡವಾಳ घालून अंगड दवरला. अंगड अशें सुब्राय मामाल नांव रे. तो थंय संबळा आसिल चाडो जाल्यार जनान पुर्ती तागेले अंगडी म्हूण लेखले. आतां सत्य विशय कसो म्हणू भायर पडला. तुगेल बमणाक आपोवन व्हरता हांव. ना पोलीस माम, ताण तुमकां पट्टी सांगला. मिगेल बमणान कसं चोकी करनी. त्यांनी बरी आयडिया दिलेले. गांवांत मस्त जनाक उपकार केला, तांकां मात्र होर नाका ती. बमणान कसन सांगले रे सत्य म्हूण लेखून बशिल्ले पूर मये. तुगेल बमणाले निजरूप कसं म्हणू आतां पुणी पळ्ळे. तुगेल बमणान एक दोन मनशांक उपकार केलेले न्ही, अपकार केला. आतां तूं भारी होड अपराध केला, तशें जावन अरेस्ट करतस. हांव तुमगेल पांय धरता पोलीस माम, मिगेल बमणाक जैला व्हर नाका ती. हेकड तेकडचे आमकां पळयलें रे आनी आमकां मर्याद दितात वे. आमगेलें व्हड घराणें. असल काम जालें म्हळ्यार आमकां न्ही हे गांवांत मात्ती उबरून भोंवचें तशेंच वे. अय्यो उट्ट मये, टाइम वेस्ट कोर नाका. सुब्राय माम, मर्यादे रेत्तिकी ना बेडी घालून तंडून होरका. कसन जोर जोर शब्द बा म्हूण लेखला हांवें. पोलीस मामो येयला मू. प्लीज पोलीस माम, तूं कसन उल्लोच आसल्यारी स्टेशनांत उलय, हांगा न्हय. येतकी येता चार बारसून होरका. केन्ना पळयल्यार आमी होड घराण्याची होड घराण्याची म्हूण सांगून भोंवतशील मू सावित्रक्का. आत्तां कसलेक रडतस? आत्तां तुमगेल होड घराणें, आमगेल तसल सादारण जन जैला वच्चे तसल काम करतात वे. तुमगेल तसल होड्ड मनशान करचें नव्हे. असल टायमार तूं अशें उलयत नव्हे. टायम खंयचे जाल्यार कितें सावित्रक्का, विशय व्हय नव्हे. सोडा ती, म्हाका सोडा ती. हांव थंयला याना याना. हा, म्हाका व्हर नाका ती, म्हाका व्हर नाका ती. कितें? कसं जालें तुमकां? हो, कसं की वायट सोपान पडला. इते उठे येते, दोळ सोडाती. इते हा हा, हंगस बे. तुम्ही हंगा आसती, कसं की वाईट सपन पडलेलं दिसता. जोर जोर दन बॉम्ब मारतसिली ती, रडतसिली ती. कसं सपन ते? अरे बा, सोपान में मारायती. अय मा, हांव एक 10 मिनिट न्हिदो न्हू, मागीर येत गो. तूं वस. कंचक भी नतिली एक स्वप्नाक भिवच वे थ तुमच्या. उठ येते, उठून तोंड धुवन खाण खयेती. ओ, खयेती न्ही, हाडाती. म्हाका कांय कांय कोडवना म्हणटा. हंगा आमगेले वासनाले हॉटला वचून कसं पण खाण हाडाती. आयत आयत, पुरा घेऊन येता. सुरवेर तूं वस आनी एक अर्द घंटे हेकड येवं नाका. म्हाका चड वेळ राखच्या जायना. चड म्हळ्यार एक 15-20 मिनिट. मागीर उठ्ठे न्ही म्हणटले रे, हांव जागंट घेवन येता, कळ्ळें? सुरवेर वस गो.